तियात्र हे फॉर्मेट ओरिजिनल टिपिकल गोंयचें एका 125 वर्सां जालीं. आमकां इंडस्ट्री म्हणून अजून तियात्र इंडस्ट्री म्हणून अजून गव्हर्मेंटान मानूनय घेवना आनी आमकां कांयच ग्रांट्सूय ना. एक तियात्र एकेडमी फॉर्म केल्या बट आमकां कोणा एक तियात्रिसा बेनिफीट कोणाक कांय जायना तेजेर. जीएसटी आमकां तियात्राक लागू करूंक फावना. सरकाराक टर्न ओवर दिसता, मात तियात्रा खातीर लागपी इनपूट खर्च, कामगार, कलाकारांचे मानधन, हॉल, स्टेज, जायराती हो खर्च काडल्यार डायरेक्टरांक कांय उरना म्हूण तियात्रिस्तांची खंत. तियात्रांक तर लागचें न्हय, नाटकांक तियात्रांक ह्या हेका लागचें न्हय. खूब जाणांक दिसता आमी पयशे करतात. खरेंच सांगचें म्हटल्यार तियात्रांतल्यान चड व्हडलो असो पयसो जायना. हावस पॅक जालें पासून जालें हें कलेक्शन सांगलां तें तुज्या हातीन 90,000 हॉल पॅक जालें जाल्यार येतात. तितूंतल्यान मागीर तुवें सगळो एक्टरांचो, ट्रान्सपोर्टाचो, सेटिंगाचो सगळो एक्सपेन्स करपाक जाय आनी टर्न ओवरान तें कॅल्कुलेट जातलें. पूण डायरेक्टराक मेळटाना कितें, डायरेक्टर कितले घेवन घरा वयता तें पळोवंक जाय न्हू. नॉर्मली गव्हर्मेंटान जीएसटी कित्याक लायलो तेणें आमकां हें करपा न्हू, फ्री सोडपाचो जीएसटी लागतो म्हणून. आतां 20 लाखां जाल्यार बरो आहा मरे. गोंयची ही कला तिगयतलो जाल्यार सरकारान तियात्रांक जीएसटी भायर दवरचे म्हूण तियात्रिस्त मागतात. ही तियात्र म्हणटा it's art. Art म्हणल्यार नवे आमचे डायरेक्टर्स येता, नवी आपली कला दाखोवपाक येता. येश करून तांकां तांकां हेल्प करपा सांगून तेंचे वयल्यान जीएसटी काडप म्हणटा तें रॉंग. आनी तियात्राक म्हणटा ती जीएसटी लागपाकूच जायना, कित्याक सगळेच तियात्र आतां पॅक जाले समज तितून फाटल्यान एक्सपेन्स आसा. स्टेजीचे आर्टिस्ट म्हणनाका, एडवर्टायजमेंट म्हणनाका. एडवर्टायजमेंट करपाक लेगून खूब लाखांनी पयशे लागता आनी एडवर्टायजमेंट जायना आसतना कोणूय येयना हिंगा आर्टाक. आनी आर्टाक गव्हर्मेंटान हेल्प करपा सुवातेर ते जीएसटी काडूंक सोदता म्हूण हांवें तेणी कितें पळयलां म्हूण हांव नको. एडवर्स इम्पॅक्ट जातलो दुबाव ना की हे तियात्राक जावं हेर बाकीच्या नाटकांक हें लागू करपाक सारकें न्ही. GST is goods and service tax. This is neither a goods nor a service in the time of business. This is not a business. हें एक कल्चरल एंड आर्ट, कल्चर गोंयची आर्ट आनी कल्चर आमी प्रमोट करता. So any businesses should be treated separately and art and culture म्हणजे कला संस्कृताय हे वेगळी हितून हें करपाची. कला संस्कृतायेक तुका टॅक्स बॅक्स तशें कांय लागना. लागलें जाल्यार तूं you are not promoting art and culture or कला संस्कृताय एट ऑल. त्या पासत तियात्रांक हो लागू करप सारकें ना आनी तें जावचें न्ही. तरी तर तो केलो समज कितें जातलें, आमी परत ते लोकां कडच्यान तो दुडू रिकवर करपाक वयतले, तिकेटी वाडटल्यो. It will be out of bound for the audience to come and तियात्र. म्हणजे तूं आर्ट एंड कल्चर मारून उडयता, तर हें मारूंक फावना. ताचे पासत हो जीएसटी टॅक्स तियात्राक जावं दुसरे ड्रामा फॉर्माक जावं लागू करपाक सारकें न्ही. प्रुडंटा खातीर सुरेंद्र मडकयकार.